उडपीच्या गोळी बापान एक फुडें फोन केल्लें आदल्या वर्सा दादल्यामध्ये दुसऱ्या नाटक जाल्या मागीर ताणें फोन करून म्हाका म्हणलें म्हाका त्या इतल्या भुरग्यांनी इतले बायबल कोटेशन शिकले न्ही थंयसर म्हजो संतोश म्हणालो. मोगाच्यानो सर आमच्या विक्षकांक आईच्या ह्या पॉडकास्ट कार्यक्रमाक हांव स्वागत करता. आज आमचे समय आसात नारावी ज्युनियर कॉलेजीचे प्रिंसिपल मनादीक बापू ऑल्विन सरावो. ते प्रिंसिपल जावन कॉलेजींत आपली सेवा दिवन आसात, पूण ते फामाद आनी एका विशयाक. तुमी जाणात कोंकणी साहित्याक कॅथोलीक क्रिस्तांवांनी दिल्ले इतली देणगी भोवशा खंयच्या समुदायांनी दिवना. जावंक पुरो ती नाटकां वा बूक, साहित्य, पदां या इतर कितें विशय, कोंकणी पत्रां. कोंकणी कॅथोलिकांनी कोंकणी साहित्याक दिल्ली देणगी भोव वर्ती आनी हातूंत आमच्या कोंकणी सामाजीक जावं धार्मीक नाटकाचो पात्र व्हरतो. तशें कोंकणी धार्मीक नाटक म्हणटना आमच्या मनांत जळकोवचें एक नांव प्रस्तुत कोंकणी नाटकाचें तांडिलीत म्हणयत आमी मनादीक बापू ऑल्विन सरावो. फादर, तुमकां सर विक्षका तर्फेन आमच्या चॅनलाक हांव स्वागत म्हणटा. बरें कर. तशेंच फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलें जावंक पुरो या करिज्माच्या सिजनांत हर एका वर्सा तांचे नवे नवे नाटक आमच्या जिणयेक करिज्माक एक सूक्त संदेश हाडपाचे नाटक तांच्या लिखण्यातून वळून येवन आमच्या मुखार प्रदर्शीत जातात. फादर, तुमचो ह्या नाटक क्षेत्रांत प्रवेश कसो जालो? तुमकां पयलीं अभिरुची आशिल्ली की ल्हानतावन वा सेमिनारीक आयल्या उपरांत तुमी पदराप जाल्ल्या उपरांत तुमकां आसक्त आयली की? नाटकांत म्हाका अभिरूच आशिल्ली. हांव प्रायमरींत आसतना SPL आसतना हांवें नाटक केलां. ताचे उपरांत हायस्कुलांत आसतना म्हाका नाटक करूंक अवकाश मेळ्ळो ना. ताचे उपरांत सेमिनारीक भरती जाल्लो. सेमिनारीक भरती जाल्या उपरांत सेमिनारींत फिलॉसॉफी करतना म्हाका अवकाश मेळ्ळो ना, पूण थियोलॉजी करतना 4 वर्सांनी हांवें नाटकांत वांटो काण गेला. पयल्या वर्सा थॉमस मोर नाटक आसलो, इंग्लीश नाटक सेमिनारी डेक. तातूंत हांव थॉमस मोर जावन एक्ट केल्लें. ताच्या दुसऱ्या वर्सा आमी एडम एंड ईव सिरिल द ब्रुलेचो नाटक सेमिनारी डे केल्लो. त्या नाटकांत फाटल्यान वावर हांवें केल्लो आनी ताच्या उपरांतल्या वर्सा नाटक करतनाय हांव ताच्या फाटल्यान आसुल्लो. तशें जाल्ल्यान म्हाका नाटकाच्या विशयांत इल्लें तशें सेमिनारींत ह्या फिल्डांत आसल्या वरवीं म्हाका कळ्ळें नाटका विशयान. पूण म्हाका साहित्यांत आसक्त देखून हांव पयलींत इंग्लीश साहित्य जायतें वाचतालो आनी ह्या वरवीं म्हाका नाटकाच्या चड दुसऱ्या कादंबरींनी आनी काणयांनी तातूंत चड आसक्त. पोएट्रीन व्हडली आसक्त नासली, आतां नाटकां आसली. पूण केदाळा म्हाका पयलें अपॉयंटमेंट प्रिंसिपल जावन मेळ्ळें रुजायेंत. आनी रुजायेंत हांवें नाटक करतना रुजायेंत हांव आसतना थंय चड स्टुडंट आमचे क्रिस्तांवचे नासले, दुसरे आसले. देखून कोंकणी उलोवच्या भुरग्यांक म्हाका इल्लें चड येवंक आकर्शण करूंक गरज आसलें. आनी ह्या खातीर हांवें कितें केल्यार जायतें म्हूण चिंतून हांवें कोंकणींत इंग्लिशांत नाटक केल्यार म्हाका चड लोक मेळत म्हूण चिंतून हांवें एक इंग्लिशांत नाटक हांवें तें डायरेक्ट करून सुरू केलो. म्हाका नाटकाचे विशयान सुट्टी केल्यार कळीत ना. हांवें विजय तेंडुलकराचो नाटक एक इंग्लीश भाशांतर केल्लो आसलो. विजय तेंडुलकर सगळें सेट आहा म्हजे कडेन. तातूंतलो एक नाटक हांवें कमला म्हणलो नाटक म्हज्या 6 जाणां भुरग्यांक घेवन स्टुडंट्सांक हाडून डिरेक्ट केलो. ताका म्हाका व्हडली पब्लिसिटी दिवंक जावना, पूण नाटक बरो जालो. व्हडलो नाटक, लांब नाटक, 2.5 घंट्यांचो. ओके. ताचे उपरांत पूण ते जाणां म्हाका कळ्ळें इंग्लीश नाटक करूंक येयलें कश्ट आहात म्हणून. आनी ताचे उपरांत हांवें एक दीस म्हाका हांव कलांगणा गेल्ल्या वेळार नाटक पळोवंक गेल्लो. थंय एक सुरी बायल क्रिस्टोफरान रबीन्द्रनाथ टागोराचो नाटक ती अरुण राजबाबान बरयलो नाटक आसलो, कादंबरी बरयलो नाटक तो. आनी तो त्याच म्हाका क्रिस्टोफर नाटक डायरेक्ट केलें रीत पळोवन बारीक खुशी जाली. आनी त्या दिसा म्हाका आनी क्रिस्टोफराची वळख. आनी क्रिस्टोफरान हांवें सांगलें म्हाका एक नाटक डायरेक्ट करचें म्हणून. आनी त्या वेळार हांवें सेमिनारी डे केल्लो एक नाटक. तो आसलो रक्ताची साक्ष, ब्लड इन एल साल्वादोर म्हणून आर्च बिस्प ऑस्कर रोमेरो. तो नाटक हांवें कोंकणी केलो आनी क्रिस्टोफरान तो डिरेक्ट केलो. अशें नाटकाची सुरवात जाली. त्या वर्सा म्हाका कळ्ळें लोकांक कोंकणीची नाटक अभिरूच आसा म्हणून. केदाळाय म्हाका डॉन बॉस्को नाटक फुल्ल हॉल भरून जाल्यार म्हाका कळीत ना, पूण आमच्या त्या शो हॉल भरून लोक आसलो.
हलो बरो आनी आमी टिकेट सो नाटक केल्लो आनी टिकेटीन आमकां पयशे आमी आमकां धरले तशें म्हळ्यार नाटकाक लोकांक अभिरोस आसा म्हूण म्हाका कळ्ळें आनी ताचे उपरांत नाटका सोक आसा अशें म्हणजे नाटका एंट्री जाली तशें तुमकां क्रिस्टोफराची वळख जाली क्रिस्टोफराची वळख जाली आतां तुमी पाद्र्याप जावन नाटक शेताक येताना तुमच्या वडिलांचो तुमकां पाठिंबो आनी प्रोत्साह आसलो की हाका खंडीत नाटक आतां हांव नाटक इतलो वाडला जाल्यार धार्मिकांच्या पाद्र्यापांच्या सपोर्टा वरवीं खंडीत जावन गोळी बापायांनी संपूर्ण सहकार दिला सगळ्यांनी सपोर्ट दिला रीक पुटी नाटक करतना म्हजे खालें बिस्पू येतालो गोळी बाप येताले त्याच्या उपरांत पाद्र्याप येताले जायते पाद्र्याप सिस्टरां पूर्ण येतालीं आनी पद्वा स्पेशली नाटक करतना हजारांनी लोक येतालो सुरवेर तशें जाल्ल्यान पाद्र्यापाचो म्हाका जायतितलो सहकार मेळ्ळा धार्मिकांचो म्हाका सहकार मेळ्ळा आनी तशेंच खंडीत जावन लायकांचो मस्त सहकार मेळ्ळा आमी पद्वा येताले तुमचें नाटक पळोवन आमी आदाबानी येवं थंय पद्वा येवन पळयल्लो आदाबानी येवं आमी आमचो तो नाटक क्लिक जावच्या कारण तो म्हजो नाटक न्ही तो फादर सिरील दे बुर्लेचो आनी तो भुरग्यांक तो नाटक करतना तांकां बारी तांचो एक मजा जाल्या प्रॅक्टीस करतानांत ते म्हजें फस्ट बॅच हांव पद्वा आयल्या उपरांत हांव तांकां कोंकणी शिकयतालो डिग्रीन कोंकणी आशिल्ली आनी कोंकणी शिकयतालो आनी कोंकणी शिकयतना भुरगे आयिल्ले सुरवेर आयिल्ले नाटकाक गेल्यार आमकां क्लास करूंक जाता आनी इल्ले गंमत करूंक जाता म्हूण सांगून चिंतून आयिल्ले पूण ताच्या मागीर त्या नाटकान तांकां भायर वचोंक जावना मस्त अजुनूय म्हजे सांगता उरल्यात थोडे गल्फाक गेल्यात कामावर कितें करचें मात्र पूण नाटकान लॅबिरूस मात तांकां निकी आसा अभिरूस आसा तुमचें नांव नाटक ते पाटलावकर नासत आसा खंडीत आसा पदर आतां सुवार्ता परगटकरची विविध रिती आसात थोड्यांक प्रसंग दिवचे देणें आसा आदी मंगळूर दीस एकलो येजाक भरतनाट्यम मुखांतर सुवार्ता परगट करतलो तशें यक्षगानान थोडे प्रयोग जाल्यात फादर आयवन मारता मॅजीक करतले तशें हांवें तुमची एक विशिश्ट रीत नाटका मुखांतर तुमी सुवार्ता परगट करची आतां धर्मीक विशय रंगमाध्यम आतां हाका कोंकणींत सोमा रंगमाध्यम एक सोमा वर्ड कितें फादर रंगमंच आतां रंगमंच नाटक रंगमंच काडटाना तुमकां कांय विशयाचे समस्या म्हूण बगले की म्हळ्यार अडॉप्ट करतना म्हाका निजन हांव कोंकणी म्हाका नाटक म्हजेस्तकी बरोवंक जाता म्हणलें धैर्य म्हज्या कडेन नासलें हांवें नाटक सुरवेर हांवें भाशांतर करूंक सुरू केलें हांवें तुमकां सांगलें पयलें नाटक ब्लड इन चलो नाटक रक्ताचे साक्ष म्हणा कोंकणी गेलो ताचे उपरांत आदामानी येव नाटक गेलो आनी ह्या वेळार ताचे उपरांत हांवें बर्नार्ड शॉचो नाटक गुलामाचें शिव तो नाटक गुलामाचें शिव अँड्रोक्लस एंड द लायन म्हणलो तो नाटक तो हांवें कोंकणी गेलो आनी त्या नाटकांत 50 आनी 3 जाणां एक्टिंगाक आसलीं तशें भाशांतर करूंक सुरू केल्लें पूण हांवें नाटक बरोवच्याक एक कारण आसा आनी त्या बरोवच्या कारण म्हाका प्रेरण क्रिस्टोफर तो क्रिस्टोफर सुमार तेमचो नाटक 12 वर्सां नाटक डायरेक्ट करतालो मात्र ताका एक्टिंगाक चड अवकाश लाभनासलो आनी त्या वेळार म्हळ्यार ताका चड अवकाश नासलो म्हूण न्ही तो डिरेक्शनाक चड हें केलें कॉन्सन्ट्रेट करतालो त्या वेळार ताणें म्हजे कडेन सांगूंक सुरू केलें फादर म्हाका एक मोनोलॉग बरया म्हणून आनी ताणें देखून ताणें डॉक्टर प्रताप नायक जेजूर फादराक तसो नाटक जुदास म्हाका हाडून दिलो कसं बरोवचो पळोवंक म्हाका एक कळटा एखादी शैली कशी कळटा म्हणल्या खातीर आनी ताणें तितलें केलें मात्र न्ही ताचे सांगता पूण ताका नाटक एक आपणें एक्ट करचें म्हळ्यार इतली एक ताका चड पड ताचे कडेन आसलें ताणें जुदास नाटक एक्टींग करनी सोडलो नाटन करनी सोडलो पूण म्हाका तितल्या उण्या आवदेन एक मोनोलॉग बरोवंक जावना आनी हांवें पूण जाल्यार हांवें पेद्रू बरयलो पूण पेद्रू नाटक क्रिस्टोफरान केलो एंड दॅट वॉज अ ग्रँड सक्सेस फुल्ल पद्वान तुमी पळयला आमचें पेद्रू 5 फावटी पळयलो पेद्रू नाटक तो नाटक फुल्ल आसलो आनी फस्ट शो इतलो बरो जालो की एकल्यानंतर नाटन करूंक जाता म्हणून कोंकणी लोकांनी हांव चिंतलें हांव म्हूण चिंता आनी एका मनशान तो नाटन करून दाखयली रीत बारीस अपुर्बायेचें नाटक बरो आयलो आनी त्या दिसा सावन म्हाका एक उत्तेजन मेळ्ळें काल प्रेरण मेळ्ळें म्हाकाय नाटक बरो येत म्हणलें तशें हांवें नाटक म्हजेस्तकी बरोवंक सुरू केलें ताचे पयलें हांवें बरयलें ना भाशांतर मात करता आनी एकाचें एक बऱ्यांतलें बरें नाटक आयलें तुमच्या ताचे उपरांत तशें फादर तुमी आतां नाटक धर्मीक विशेश धर्मीक नाटक बरयतना विशय एक खंयच्या आदाराचेर विंचतास म्हळ्यार ताका एक मानदंड म्हूण आसा की आनी धर्मीक संगतीन जावं दी सामाजीक संगतीन जावं दी लोकांच्या चिंतपांत बदलावण सुद्रान हाडूंक रंगमंचा मुखांतर साध्य म्हूण तुमकां दिसता की नाटक खाली धार्मिकच नाटक बरोवंक जायना एक सामाजीक विशय काडून त्या सामाजीक विशयांतल्यान आमी धार्मीक गजाली सांगचे पडटा
पदरापी भविष्य शर्मा सांगताना सगळे पदरापी शर्मा सांगताना एक सामाजिक गजाली मुखांतर या कुटुंबाच्या गजाली मुखांतर एक दैवीक सत शिकूंक प्रयत्न करतात म्हणजे हांव चिंता देखून नाट्यार तो खाली धार्मिकते गजाली सांगूंक गेल्यार तितल्या सुलाभेन जावचें ना बायबलांतल्यो खाणयो खंयच्यो आसुल्ल्यो त्यो खाणयो ताचे विरुद्ध आमी कितें म्हणटात एक आमी एक समय इमॅजिन करून ते गणितां आमी प्रेजेंट करचे बरी करयेत आनी ताका आमी आदल्यात काळाक वचोचें न्ही आमी आदल्या काळार आमी ट्रेडिशनल नाटक कशें जाताले सांप्रदायीक नाटक कशें जाताले ते तुमी पळयलां एक 4-5 स्टेजी घालच्यो आदलेंच कॉस्ट्यूम घालचें आनी ताका तर आदलेच सादारण डायलॉग्स पुरा ते ट्रेडिशनल टायपाचे तशें पुरा आसता पूण ह्या चिंतपान खंय भायर येवंक जाता गे म्हणलें तें हांवें एक करूंक जाता गी म्हणून ते एक प्रयोग करूंक पळयलें आनी हाचेर हांव आयिल्लो ह्या दिशेन आयिल्लो पयलो नाटक आमचो हें कितें खंयचो जिवंतपणा विशयांत म्हाका म्हज्या नाटकाचें म्हाका नांव येना जीवनपण एमाउस न्ही आमचो झूज नाटक आयलो नाटक झूज ओके ह्या झूज नाटकांत दोनूच तो कॅरेक्टर आनी तो सगळो नाटक आसा जिजो जिवन जाला गिना जिवंतपणा सगळो तो एक तुवें 37 साल तो नाटक वचो घेवन मिलारांत हांवें 2006 दिल्लो शर्मांव इश्टरा दिसा आशिल्लो शर्मांव त्या शर्मावाक हांवें दुसरे शर्मावन ते आर्ग्युमेंट्स पुरो आसले ताच्या मागीर ताका दुसरे हांवें मस्त खाणयो वचून ताका दुसरे दाखले घालून त्या दोगां भितर जावन जेकल्याच्या मनीते भितर तांचे कॉन्फ्लिक्ट आसा पळय एक संघर्श आसा तो ह्या नाटका रुपार हाडलो आनी तो नाटक आतां गुर्ता तुमकां 48 शोज कोणा हांव जालें सॉरी 56 शो जालो तशें म्हळ्यार वो नाटक आनी ताका ह्या नाटकाक आतां बांदून वो नाटक बांदून आनी 8 वर्सां जालीं आनी कित्या नाटकाक डिमांड आसा तशें म्हळ्यार तातूंत एक आमी चिंत्या रेजरेक्शन जेजू जिवन जालां गे ना जिवनपण म्हळ्यार खालें म्हणलो तो विशय सुलैसायचो न्ही आनी तो विशय एका वेदीर हाडून दोगां एक 2 कॅरेक्टर सद्या मनशान एका डॉक्टराच्या पात्रान करचो तितलें सुलाभेचें काम न्ही आनी तें बऱ्या तरान जालां लोकांक समजलां देखून हांव चिंता आमी एक सुवार्थ प्रसाराची ह्या धार्मीक सतां शिकोवंक ही एक बरी वेदी म्हूण हांव चिंता आनी ती परिणामकारी जाल्या अशें म्हणून म्हाका भोगता देवाचें अस्तित्व अशें की तें दुबाव आसल्यांक तातूंत पुरा तुमच्या झूज नाटकांत ताका पुरा तांच्या सवालांक जापी आसा भोव बरो नाटक तरी आतां शर्मावंचो विशय नाटकाक हाडूंक जाता तशें तुमी तें करून दाखयलां कसलेय धार्मीक वा सामाजीक संगती भोव गूण तरान आपुडचें तुमी प्रयत्न केला गे म्हळ्यार आतां कॉन्ट्रोवर्शियल सब्जेक्ट म्हणयात आतां तुमी एक नाटक बरयतना तुमचें एक दृश्टिकोन आसता म्हळ्यार एक अशें एक उदेवणेचें हाचेतून असो संदेश मेळाचे म्हळ्यार लोकांक त्याच दृश्टिकोनांतून तें पळोवनच्या बरी करच्यांत तुमकां एक यशस्वी मेळ्ळें म्हूण तुमकां भोगता गे नाटक म्हणटाना हांव चिंतना लोकांना शंत पळयचें म्हणून म्हाका कितें सांगूंक आसा तें म्हजें सांगचें कर्तव्य म्हण हांव चिंता आनी हांव तें सांगूंक प्रयत्न केला आनी तें सांगूंक लोकांक त्याच दृश्टीन पळयल्यार बरें पूण म्हाका मस्तपडी भोगुलें आसा लोक एक नाटक पळयतना हर एकलो नाटक पळयतना आपल्या हर एक वाचतना ताच्या जाणवायेचें ताच्या माहितीचें एक बॅकग्रावंड ताका आसता ताच्या एक ताणें ताच्या पत्तिणेचें बॅकग्रावंड आसता त्या पत्तिणेच्या माहितीच्या बॅकग्रावंडार तो खंयचेय आनी ताका जाणवायेच्या बॅकग्रावंडार तो एक नाटक पळोवंक प्रयत्न करता आनी ताका नाटक हर एकल्याक नाटक हर एकल्याच्या मोतीन दुसरो तो दिसता एकच दिसचें म्हणून ना दिसचें म्हणून कांय ना पूण म्हज्या मोतीन कितें आसलें तें हांवें सांगिल्लें लोकांक जिखलें तर हांव सक्सेस म्हणून अर्थ म्हज्या एक रायटर सक्सेस म्हणून अर्थ हांवें जायते फावटी पळयलां एका डायरेक्टरांनी नाटक ऑथराचें मायंड कशें आसलें रायटराचें मायंड कशें आसलें तशेंच कांय डायरेक्टरांनी अर्थ करचें म्हणून कांय ना डायरेक्टरांनी एक नाटक हांवें पळयलां कॉमेडी नाटक ट्रॅजिडी नाटक कॉमेडी करूंक चान्स आसा कॉमेडी पळोवंक चान्स आसा पूण त्या नाटकाची स्क्रिप्टाची शाती आसची ह्या रायटराची शाती आसची ताणें त्या रायटराच्या मतीन कितें आसलें तेंच लोकांक ताणें लोकांक तेच जिखोवंक शकलें तर त्या जाल्यार रायटर जिखला अशें म्हणून हांव चिंता म्हाका भोगता धार्मीक विशय हांव कितें नाटकांनी सांगूंक प्रयत्न करता ते थोडे फावटी इल्ले कश्टांचे विशय आसतात आतां चिंतया आतां गीत जिविताचें गीत नाटक आमी करतना गिताचो विशय आसलो एबॉर्शन ओके गर्भपात आनी तो गर्भपात विशय हांवें प्रेजेंट करतना मुस्तणांक थोड्यान म्हाका सांगलें तूं मुस्त विशय तिके केलें उतळ जालो म्हणून उतळ सदांच विशय पूण तो उतळ जालो म्हणून एकल्या दोगांनी सांगिल्लें पूण देखून हांवें एक सिरियस नाटक बरयलो आनी तो आसलो जुगत हें काय म्हणटा ताका मनशाक
जीवावधी शिक्षा संपर्ले नाटक मस्त सिरियस नाटक मस्त सिरियस नाटक आणि त्या नाटकान मस्त रिसर्च केला एकल्याक एकल्याचो जीव काडचो सरकारान जीव केला म्हणटा आमी ताका कॅपिटल पनिशमेंट सारकेंगी म्हणल्या विशयान हांवें कांय इंटरनेटार ऑर्डर करून एक 500,000 बूक हाडून ते वाचून ताचे उपरांत ते जिरोवन तो बायबलाच्या सिच्युएशनाक बायबलाच्या वांजेलाच्या गणिता भितर हाडून तो नाटक प्रेजेंट करूंक पळयला पूण लोकांक तो आवडोंक ना कित्याक म्हळ्यार तो सिरियस विशय तो तांकां सदांचो विशय न्ही ताच्या सदांच्या जिणेंत समाजांत तांच्या जावच्या गणिताचो विशय न्ही आनी ह्या खातीर तो नाटक लोकांक तो नाटक बरो म्हणून न्ही पण हांव चिंता हांव गिकेंगी मुखार आसा आनी लोकांक तो कालें रिलेटेड म्हूण भोगोवना अशें म्हाका भोगता पूण तेच तूं आतां झूज नाटक हाडलें तो लोकांक आवडटा कित्याक म्हळ्यार तें बोरवोशा विशयांत आसा लोकांच्या पिडे विशयांत आसा कॅन्सरा विशयांत आसा लोक आकालीक जावन मरता ताचो बरोवचो तो सांडटा तो लोकांक आवडटा कनेक्ट जाता हांगा तो कनेक्ट जावना तांकां तशें म्हाका भोगता सिरियस नाटक सिरियस विशय आनी गंभीर विशय तो लोकांक काण घेवंक की तितले सुखास करता सिरियस विशय सांगता इल्ले मनोरंजन इल्लो विनोदनी असल्यार लोक इल्लो बऱ्या तरेन स्विकार करता आतां फादर तुमचे नाटकाचे ऑडियन्स म्हणटाना तातूंत विविध अभिरुचीचे विविध मनस्थितीचे असतात ते सगळ्यांक एक तो एक नाटक आपुडच्या बरी ताचो संदेश ते एक कशें तें पंथावानगी तुमकां तसली एक कथा वस्तू रचची तेंय धार्मीक पयत पुस्तकाच्या बॅकग्रावंडांतून ते विशय काडन म्हणटाना तुमकां एक पंथावन म्हण दिसता की खंडीत तें एक चॅलेंजीत सगळ्यांक आवडचे बरी एक नाटक बरोवंक भौशा कश्ट आसा अशें हांव चिंता ते तितले सुलाभाचें काम न्ही एक चॅलेंज आसा खंडीत बिलकुल तें एक चॅलेंज पूण लोक खंयी हांवें पळयलां म्हजें नाटक लोकांन एक पटी पळयल्ल्याच्या दुसरे पटी पळयतना तांकां चड जाला चड तांकां लायक जावंक सुरू जाला अशें म्हाका भोगलां देखून थोड्यांनी तुवें सांगलें 5 पटी पळयलां थोडे पेद्रू नाटक सुमार पटी पळयल्ले आहात हांवें पळयलां एक पटी इवन फादराप सयती हांवें थोडे फादराप पळयलां 3-4 पटी हांवें पेद्रू नाटक पळयलां आनी परतून अशें पेद्रू नाटक म्हाका नेटी पळयलें अशें म्हणलें आसात देखून हांव चिंता सगळ्यांक बरोवचें तो नाटक बरोवचें लायक जावचें नाटक बरोवचें कश्टांचें काम पूण सडावत लोकांक लायक जावचें नाटक बरयत कोण ना आनी ते एक तांच्या जिणेक रिलेटेड असतात ते जाणा ते नाटक हांव चिंता ते बेसवतात अशे विशय काडटाना सगळ्यांक ह्या पुरतो थोडे पटी कॉन्ट्रोवर्शियल विशय येतात उदाहरणाक सांगचें जाल्यार ह्या पुटी तुमचो नवो नाटक मरी मगदलेन म्हाका तें पयलें थोड्यांक तें नांवून तितलें कॉन्ट्रोवर्शियल म्हूण दिसलें मॅगी विथ द सॉस म्हणून तशें तातूंत तुमी डाविन्सी क्रोड डॅन ब्रावनाचें उरले ताजे विशय केला तातूंत मरी मगदलेनाक आनी जेजू काजर जाला म्हूण आसा तशें असले पुरा कॉन्ट्रोवर्शियल धार्मीक विशय येतना तुमी ते कशे सांबाळटात बारे बरें सवाल हो नाटक हांवें बरयतना हांवें डाविन्सी कोड केदळ वाचलो मस्त वर्सां पयलीं वाचलो आनी ताचे उपरांत म्हजे कडेन बसना थोडे बरें इंजिनियरिंगच्या स्टुडंटांनी तांणी म्हजे कडेन सवाल विचारल्यात पळया फादर डाविन्सी कोडांत अशें बरयलां जेजू खाजर जाल्लो अशें तातूंत सांगलां आनी ताचे उपरांत अले पुरा गजाली तें खरें तुमी लास्ट सपर पिक्चर पळया लास्ट सपर पिक्चरांत तशें आसा थंय आसली ते जेजूच्या उजव्या कुशीक आसली ती तो मनीस ह्या ती व्यक्ती ती मगदलाची मोरी तिचे खरें माथ्यार केंस नात माथें खोड्डो ना ताचे उपरांत ताका खाडना तेजे हृदय उबार आसा अले पुरा गजाली सांगून ते म्हळ्यार डाविन्सी कोडांत कितें गजाल आसली त्या तरणाट्यांनी विचारतना तरणाट्यांक हे पुरो जाणवाय आसा म्हूण जालें आमच्या शिकिल्ल्या युवा जाणांक हाचे विशय सकट माहीत आसा म्हूण जालें आतां त्या युवा जाणांनी तांणी आनी घुसपडांतूच रावचें की सवाल तें तांणी घुसपडान आसचें न्ही तांणी तांच्या मोतींतलो दुबाव तांणी सारको करचें ही दुबाव सारको करचें काम कोणें करचें देखून म्हाका भोगलें तो डाविन्सी कोड आसल्या मागीर तो डाविन्सी कोड आमी डिकोड करया कळ्ळें की डिकोड करया डिकोड करूंक म्हाका एक मेळिल्ली एक बरी मनीस करून म्हळ्यार मगदलाची मोरी देखून मगदलाची मोरी आतां ते मोरयेत आतां मगदलाची मोरी म्हणल्यार मोरी म्हणले सुमार जाणां आसा ताचे विशीं घुसपड आसा चुकून जाले पळय विशय पुरो ते बरें कालन करचें पडलें ते एक ताका एक स्पश्टता दिवची पडली त्या खातीर हांवें तो नाटक बरयलो आनी सुमार जाणांच्या मोतीक मोतीन आसले घुसपड ती निवारल्या म्हूण हांव लेखतां
खंडीत जावन खंडीत तिने वारल्या म्हणून हांव लेखतां आनी तो नाटक हांवें बरयल्ली हांवें तो एक मॉनोलॉग जावन बरयल्लो पूण हे टिमान करतना तो एक डायलॉग जावन करन ताका तो आतांच्या स्थितीक तो प्रस्तूत केला तें तांचें व्हडपण म्हणून हांव लेखतां मोरी मगदलन विशयांत नाटक विशयान बरी प्रतिक्रिया आसा तशेंच कॉन्ट्रोवर्शियल विशय म्हणटा थोडे फावटी अपार्थ जावचें अवकाश आसा कित्याक म्हळ्यार तुमचो पैण पर्वताक नाटक आसलो तातूंत दोगा मलगडी आसात आब आनी व्हडली माय तांकां पाठीर जावन एक सकयल घालचें एक सीन आसा ते मस्त जाणांनी मस्त रितीन अर्थ घालून गेला थोड्यांनी ताचो फाटलो अर्थ पळोवंकूच ना संप्रदाय पाठीर जावन सकयल देंवयले म्हूण पळोवंकूच ना तांणी मलगड्यांक सकयल देंवयला म्हूण तशें अर्थ केल्लीं आसात बारे बरें तशें तांचें त्या एक ते हांवें देखून हांवें पयलेंच सांगिल्लें नाटका सुरवेर आमच्या खाली नाटक करतल्या नाटक बरयतल्यान मात्र एड्युकेट जाल्यार पावना शिक्षीत जाल्यार पावना आमच्या प्रेक्षकांकय शिक्षीत करचें गरज आसा म्हणलें एमोडा स्टोरेजीर देखून प्रेक्षकांक शिक्षीत करचें बारे गरजेचें हांवें देखून सांगिल्लें पयलें ती एक वपार म्हणटाना तो पैण पर्वताक नाटक आसा न्ही म्हाका हांवें तो भाशांतर केल्या नाटका पैकी म्हाका बगुल्लो एक एकदम गुंडाय असो विविध हंतांनी अर्थ असो एक नाटक म्हळ्यार पैण पर्वताक अशें हांव लेखतां ओके कित्याक म्हळ्यार तांतूंत सक्कड आमच्या आतांच्या प्रस्तुत काळाक जाय जाल्यार लिसां भरपूर आसा सक्कड धर्म धरतना आमी तर धर्माच्या चिंत्या तो नाटक कसो काण घेताय खाली दोन एथनीक कम्युनिटी दोन जनांगा मदली ते घुसपट म्हणून मात्र काण घेताय गी या ते दोन धर्मा मदली घुसपट म्हणून काण घेताय गी आनी ह्या दोन संप्रदाया मदली घुसपट म्हणून काण घेताय गी कितें कशें म्हूण काण घेताय तूं कशें ती वपार तूं कशी इंटरप्रेट करताय ताचेर हुंदून आसा आतां थंय ताणें सकयल दवरलें आमी जर तर त्या माथरांक म्हूण लेखता जाल्यार त्या माथरांक सोलोवंक जाता पळय सोलोवंक ताचे पायकट आसात न्ही तांकां सोलोवंक जाता न्ही आमी सांगिल्लें तें करी जें म्हणलें तें हांव तितल्या लोकांक समजता म्हूण चिंता तातूंत कॉन्ट्रोवर्सी व्हडली येवचें ना अशें म्हाका भोगता ओके पूण तर ताणें चिंतलें ना ताणें सकयल दवरलें त्या माथरांक न्ही तांचे कितें संप्रदाय आसले ते संप्रदाय आमी सोडल्या शिवाय आमी मनशापणान जिवंक जायना म्हणून ताणें चिंतलें जाल्यार त्या वेळा तो नाटक दुसऱ्या सिटीन अर्थ जाता तांणी अर्थ केल्ल्या वयर आसा देखून लोकांनी शिक्षीत जावचें आनी लोकांक शिक्षीत करचें नाटकाच्या पयलें हे एक वांटो नाटक पळोवचें असो म्हण हांव लेखतां सारकें आतां धार्मीक नाटक म्हणटा फादर बावडताचे विशय येता आतां तुमी आतां सबार धार्मीक नाटक रसन केल्यात हाजे वरवीं लोकांच्या बावडताक कांय पुरक या बावडत कांय सडचें तुमकां कांय दिसलां गी तें कांय ताका पुरक जावन आसा गी बावडताच्या वाडावळीक तशें कांय तुमकां अनुभव जाला गी हांव तुका फ्रेश एग्जाम्पल दिता पोर म्हाका एका तरणाट्यान म्हळ्यार सादारण म्हज्या प्राय असो ताणें नाटक जाल्लें एक दीस 2 दीस उपरांत म्हाका फोन केलें आनी ती म्हाका न्ही नाटक एक व्हडली क्रेडीट म्हणून हांव चिंतां तो म्हणालो पदार नाटक पळयलो तें नाटक पळयल्या मागीर तांतूं तुमी पयलें गेल्लें तें रबींद्रनाथ टागोराचें तें केलें पोएट्री आसली तें पळयल्या मागीर हांवें दुसरे दिसा हांव मिसाक वचोंक ना तो म्हणालो हांव मिसाक वचोंक सत्य सांगलें ताणें हांव मिसाक वचोंक ना पूण एका मनशाक गरजेवन मनशाक 15,000 रुपया दिवन आयलो म्हणालो म्हाका भोगता दॅट इज द इफेक्ट ऑफ द प्ले करेक्ट इफेक्ट ऑफ द प्ले इज दॅट इफेक्ट ऑफ द प्ले म्हळ्यार आमी कार्याक दिवचें बरें करचें हांव तांचें त्या दुसरे हांवें दाखले दिवचें जाल्यार आमी सळगी मोरना सांगे नाटक केल्लो सळगी मोरना सांगे नाटक केल्या मागीर एकली हांव नाटक जावन सुमार वेळ जाला हांव पद्वा नाटक फस्ट शो पद्वा केल्लो एकली बायल मनीस म्हाका राखून रावन आनी एकदम रडटा काल विचारतना ती म्हणाली ही म्हज्या मम्मीची काणी फादर ही म्हज्या मम्मीची काणी म्हज्या मम्मीक अलित पिडा असलीच पिडा म्हणून आनी फादरापानी कोण सकट ते नाटक आयिल्ले नाटकाच्या उपरांत तांचे अभिप्राय दितना या रिव्यू दितना तांणी सांगिल्लें फादर आसतना म्हज्या मम्मीक हांव फोन करना एका फादरापान सांगिल्लें हांव म्हज्या मम्मीक फोन करना मस्त दीस जाले फादरापाचे व्यूव हांव आसतना कड्डीत म्हज्या मम्मीक फोन करता म्हजी मम्मी एकलीच आसची हांव तुका फोन करता हांव म्हज्या पप्पा कडेन सोमाना आपल्यार तशें आसता बरें पळयता असले अभिप्राय काल जापूडला विशय काल जापून मन परिवर्तन जालात तशें सळगी नाटकांत एक विशय आसा फादर म्हळ्यार मेल्ल्या उपरांत एक जाग्यार तांच्या जाग्यार पूर्ण एक रूख लावचो म्हूण तो एक विशय आसा म्हाका बारी बरो लागलो पूण पयस सभेंत ताका कांय आस्पाद आसा की पयस सभेच्या शिकवण्यांत आसा कारण पोवी सभेंत जर तर एकलो म्हाका कळीत आसल्या प्रकार म्हणजे जाणव्या प्रकार एकलो मनीस म्हाका एक उडास आसा एकल्यान ताची खुशी आसतली ताच्या तेस्टेटान ताका मातयेक पाहिजे म्हणून आनी तो क्रिस्तांव सो ताका ताच्या तेस्टेटान मातयेक पायलां आनी तें म्हाका कसं खंयचे फिरगे जालें हांव सांगून वचना
ताचे व्हडलें एस्टेट आसा गटार आनी थंय ताका मातयेक पायलां तो शहरांत आसलो ताका मातयेक पायलां हांवें समजसो ना हांव चिंता ही एक एक बरी रिवाज म्हण म्हाका चिंता म्हाका भोगुलें आनी देखून हांवें त्या नाटकांत तें जाय म्हणून तें घाल्लें असलें चिंता उदेवून दी म्हणल्या खातीर हांवें घाल्लें जर तर आमी चिंत्या अशें चिंतयेत कोण ना म्हाका अशें बगचें आसा थोडे फावटी म्हज्या स्टुडंटांक सांगचें आसा जर तर आमच्यांत एकलो कुडीचें जिवनपण ना म्हण कोण आर्ग्यू करता पळय तस जाल्यार मनशाक तसो तें चॅलेंज करच्या खातीर कोण कितें आपणाची कूड मातयेक पावचें नाका उलपायचें म्हण सांगता तस जाल्यार मात्र अवकाश ना सोडल्यार पयस प्रकार नातल्यार कूड उलपाव की अवकाश आसा आमी चिंतचे थोडे फावटी आमी कूड उलपावन आमचो गोबर आसा पळय एक सोबीत एक खंयच्या एका रुखाची बीग घालून ताका इल्ले माती घुडसून एक बैला गांवांनी प्रदेश हांवें पळयलां एक व्हिडिओर हांवें पळयलां बैला गांवांनी तशें करचें एक सोबीत एका प्लास्टिकान गी खंयच्या आयदनान गी एक माती आनी वाचो गोबर सांगाता घालून तातूंत एक बी दवर न्हू ताच्या मागीर तो एक रूख लायलो जाल्यार ताच्या वेळा आमी चिंत्या एक ऑल्विनाचो रूख एक विनोपाचो रूख एक अनिलाचो रूख अशें म्हणटायला कितले रूख जातीत आनी तो रूख उडा आसा की उरता न्ही एक चिंता आनी ते पोंडार गेल्ले जिवनांतल्या पात्रां कडेन वचून उलोवचें की जिवंत रुखा कडेन उलोवचें संभाशण करचें ताचे वायब्स म्हण मेळटले म्हज्या बाबाचो रूख म्हज्या आबाचो रूख सुक्त आनी आजकाल सिमेस्त्र्यो आनी जागो ना सिमेस्त्री नवे सिमेस्त्री करूंक सरकाराचे नियम अडखळ आसात फ्लॅटांनी रावतल्यांक आनी सोडल्यार विंगड जाणांक जागो आनी आसल्यांक हें भोवशा भोव बरें चिंतप तुमच्या नाटकाद्वारे हें येयलां म्हण चिंता आनी तुमच्या नाटकांचे नांवां भोव अद्भुत आसतात फादर विशेश थोडी सांगचे जाल्यार दादल्या मदें तूं सदैव जावं दी या मॅगी विथ सूप सॉस हय मॅगी विथ सॉस सॉरी ह्या नांवांच्या फाटल्यान कांय तुमचें सिलेक्शना फाटल्यान कांय काणी आसा की तशें कांय ना म्हज्या मुतीक म्हळ्यार सुमार जण चिंतून आसता खालें बरोवचें म्हणून कितें नांव दिवचें म्हणून चिंतून आसता धाकल्याक मॅगी विथ सॉस बारीक इंट्रस्टींग हांव एक्चुअली आमचो पयलें पैण पर्वत नाटकाक फांबूर आयिल्लो फांबूर हांव क्रिस्टोफर म्हणालो पदर आमी मागदलाची बरी नाटक करता तो हांवें सांगलें तुमकां तो मोनोलॉग आसलो आमी डायलॉग करता देखून ताका दुसरें एक नांव दिया फादर म्हणून आतां खालें दिवचें मॅगी विथ सॉस म्हणटाना थंय हांव खारार फांबूर शिरवायच्या फांवचे भितर म्हाका आयिल्लें नांव मॅगी विथ सॉस म्हणून आतां मॅगी विथ सॉस कित्याक नाटकांत ताणें विवारसिलां खाल्ल्या गे म्हणून आमी पुरा बैलाक म्हणजे पुरा अमेरिकन्स पुरा तांकां व्हडलीं नांवां नाकात एंटनी म्हणूं नाका टोनी म्हणटात निंगी तशें नाटल्यार एलिझाबेथ म्हणूं नाका लिज म्हणटात तशें म्हणटात देखून म्हाका दिलें नाक मॅगी म्हूण सॉस म्हळ्यार कित्याक सॉस म्हळ्यार मागीर तातूंत इल्ले आमचे दिंगचे विशय आसा त्या कारणाक खातीर मॅगी विथ सॉस ब्रेकफास्टाक तुमी मॅगी म्हणी केल्लें ना ना मॅगी सगळ्यांक खावनूच म्हणचें मॅगींत हायेस्ट काले कॅन्सर येवचे विशय आसात देखून मॅगी खाय नाकात म्हणून रिक्वेस्ट करचे सगळ्यांक आतां एक नाटक रचन करूंक फादर तुमकां कितलो टायम लागता सादारण कितल्या म्हयन्याचे वावंट एका नाटका फाटल्यान तें होंदून आसता म्हज्या मोतींत काणी कितली स्पश्ट आसा आनी ती काणी एक हांव इंग्लिशान म्हणटा एक थ्रेड ऑफ थॉट म्हणटा न्ही ती एक सांकळ एक धावजे ती सांकळ म्हज्या मोतींत क्लियर जाता म्हणसर हांव देदेस्परूत निजम प्रॅक्टिकल देदेस्पर मोतीन हांव देदेस्परूत जावन आसता खंय येतानाय म्हाका चिंतना गोरूंत आसतात आतां कालें कशें हांव ट्रॅवल करतानाय चिंता ताच्या मागीर खंयच्या वेळार चिंता थोडे फावटी थिर्स म्हणटाना चिंतना आयिल्ल्यात देखून हांवें क्रिस्टोफर थिर्स म्हणटाना हें चिंता पयलें पूण सांगता ताणें आसचें आसा तुमी थिर्स म्हणूं ना म्हणून सारको तशें म्हणलें म्हाका ताणें तमाशे केल्ले आसा देखून तें एक थ्रेड ऑफ थॉट आसा पळय ती काणयेची एक शिंकड केल्यार मोतींत गुंतली खंयच्या उपरांत खंयचें पूण एक फावटी मोतींत आयिल्लें तेन्ना म्हजो नाटक रेडी जालो तें मोतींत आयिल्ल्या कडल्यान हांवें स्कॅमां करता ओके स्कॅमां करता पुरा बरयता पुरा स्कॅमां एक फावटी खंयच्या उपरांत ई सीन ताच्या उपरांत ई सीन ह्या सीनान खाला आसा त्या सीनान खाला आसा जे तें पुरा बरोवन जाल्या उपरांत तो नाटक रेडी जाता तो नाटक ही म्हणजे स्कॅमां रेडी जाल्यार मागीर नाटक बरोवंक म्हाका एक म्हयनो पुरो नाटल्यार 2 म्हयने पुरो पूण ते स्कॅमां रेडी जाता म्हणसर आतां चिंत्या हांवें एक सांगूंक सुमार जाणां सांगिल्लो आसा एक नाटक हांवें किडी म्हणून एक नाटक बरोवंक एक चिंतला तो चिंतून 5 वर्सां जालीं आनीकी म्हज्या क्लॅरिटी म्हज्या मोतींत कशें ताका आखेर कशी म्हणजे क्लॅरिटी म्हज्या मोतींत येवना देखून आनीकी शिजोवन तासा जावन न्हू आनीकी तो एक कालें बकरी ताच्या आनी कालें तो जावना कळ्ळें देखून मस्त वेळ लागता जर म्हणजे काणी म्हज्या मोतीन स्पश्ट आसा म्हाका बरोवंक सुलाभ जाता काणी म्हज्या मोतीन स्पश्ट ना जाल्यार बरोवंक जायतो वेळ काडटा आतां चिंत्या म्हाका आमचो दादल्या मदें तूं सद्या नाटक बरोवंक तो म्हाका चड वेळ लागोना कित्याक म्हळ्यार म्हाका बायबल गोत्ता स्क्रिप्चर गोत्ता आसा कालें केलें हांवें व्हडली एक ड्रॉइंग शीट हाडली व्हडली एक ड्रॉइंग शीटान सगळ्या अपोस्तलांचीं नांवां बरयलीं
अपोसांनी नांव बरयलें तांचे कालें बायबल उक्तो गेलो सगळो बायबल उक्तो करून पुरा जाणांचे कोटेशनां खंयच्यान उलोवन जे कोटेशनां आहात पळय ती पुरा मार्क केलीं ताका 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 मार्क केली ताचे उपरांत एक पेन्सिल काडिल्लें रवडलें कोणें कोणा जोडायलो खंयच्या वेळार काल्यांक कितें करीत गी म्हणून सो मस्त सुलाबेन बरयलो नाटक म्हणून दादल्या मदें तूं सोदेव मस्त सुलाबेन बरयलो नाटक आनी आमकां नांव आयकताना तेन्ना जर जावं ना की तांची एक स्त्री आसा म्हणून दादल्या मध्ये तूं सोदेव म्हणटाना आमी आनी एकलो दादलोच म्हणून चिंतले ते नाटक पळयले उपरांत कळलें की मरी मगदलेनाक संबंध जालो विशय म्हणून आतां फादर तरी लगभग एक 2, 3, 4 म्हयने वतात एका नाटका फाटल्यान म्हण मस्त परिश्रमी आसा आतां इतलो परिश्रम काडून इतले रिसर्च करून इतले वावंट काडून एक नाटक केल्ल्या उपरांत तो लोकांक पसंद येवना तर या क्रिटिसिजम येत जाल्यार तुमकां तें कशें भोगता तुमी कशें काणयतात तें क्रिटिसिजम करचें लोकांचें हक्क पूण तें क्रिटीक केलें आनी तांचें लोकांक बरोवकार काणयतलें आमकां बेजार जावचें स्वाभावीक पूण तें तातूंत एक चॅलेंज येता आमकां आमी सांगलें न्ही गी आमी खंयचें गीत नाटक करतना गीत नाटकाचेर कांय एकलो पदरापाक तो हांव अल्विना नाटक बरयता तो मस्त फिलॉसॉफिकल बरयता मस्त आर्ग्युमेंटेटिव्ह बरयता तशें चिंता काडून आयिल्लो एकलो पदराप तो म्हणलो हो म्हाका नाटक मस्त सिल्ली भोगलो म्हणून अशें ताणें चिंतलां देखून हांवें त्या कारणाक सिल्ली बोगला देखून म्हाका बरो टफ नाटक बरयचें म्हणजे संपर्न बरयलो संपर्न लोकांक कश्ट जालो रियली टफ जालो मस्त सिरियस तो विशय इतलो सिरियस लोकांक म्हणल्यार तो जावना देखून आसा पळय खंयच्या वेळार आमी लोकांक खंयच्या नदरेन म्हळ्यार खंयची कॅटेगरी दवरून नाटक बरयचें तें आमकां एक आनी लोक कशें तो स्विकार करीत म्हणलें तें आमकां नाटक पळयल्यार मागीर तें कळत सुणाच्या पयलें कळना म्हण अशें म्हजे अभिप्राय फादर तुमी येदोळ कितले नाटक रचन केल्यात कितले तुमचे स्वंत रचन कितले भाशांतर आनी कितले प्रदर्शीत जाल्यात तुमचे नाटक प्रदर्शनां कितले म्हणून म्हाका गुत्तना कितले जाल्यात म्हणून पूण नाटक हांवें भाशांतर केल्लें नाटक 11 ताच्या मागीर म्हजेच स्वरचित आसात 13 तशें 13 आनी 11 नाटक बरयल्यात युवजण आज धर्मीक संगती जावन पयस रावते आसात इगर्जेंक येवचें येवणें जालां आनी आयल्यार थोडे भायरच आसतात मोबायलार सोशल माध्यमांत चड एक्टीव आसतात पूण तुमच्या नाटकाच्या पंगडांत साबार युवा कलाकारांक तुमी सांगाता गेला तशें युवजणांक ह्या रंगमंच मुखांतर आपणूंक साध्य गी या तांकां धार्मीक संगतींनी मेतेर करून भवार्थान तांकां प्रेरण करूंक रंगमंच मुखांत साथ म्हणून तुमकां भोगता की खंडीत म्हाका भोगता चिंत्या देखीत म्हळ्यार म्हजे सांगता आसले स्टुडंट कोण सुरवेर जावन आसले स्टुडंट ते आनीकी रंगमंच वरवीं ते उरल्यात आनी तांकां हांव चिंता तांकां बायबल बरो कळीत आसा कित्याक म्हळ्यार बायबलाचें नाटक सांगता हांव करतना तांकां एक्सप्लेन करचें पडटा देखून तांकां बायबलाची सत्तां बरीं कळटा म्हाका उडपीच्या गोळी बापान एक पिडे फोन केल्लें आदल्या वर्सा दादल्या मदें तुसदेव नाटक जाल्या मागीर ताणें फोन करून म्हाका म्हणलें म्हाका त्या इतल्या भुरग्यांनी इतले बायबल कोटेशन शिकले न्ही थंयसर म्हजो संतोश म्हणालो म्हाका बारी खुशी जाली तें आयकून देखून रंगमंचाचे कोण पळय टिमाक आयिल्ले पळय टिमांत आयिल्ले त्या टिमांत उरतात आनी ते मजाचे प्रकार एक बरे खाली एक बरे मनीस जातात दुसरे बरे नटी या डिरेक्टरी जातात कितलेशे जाण आतां नाटकां आयिल्ले ते बरे डायरेक्टरी जाल्यात नाटक डायरेक्ट करून शिकल्यात तें आनी तितलें मात न्ही ते कामय करतात सांजेर येवन सांगता मेळटात एटलिस्ट खलें आयताराचें तेंच्या प्रॅक्टीस आसतना नाटलो दुसरो नाटक आसतना सांगता मेळटा देखून तांचे मदें आमचे मदें एक बॉन्ड क्रिएट जाता देखून एक खरें तरणाट्यांक आमी सांगता घालूंक जायना म्हणलें चिंता आपना तांकां आसक्ता कोण त्या आसक्तीवंत आशिल्ल्यान आनी आमी कोण तांकां वोण नाडटा तांकां तेंकां आसक्तीवंत मागीर करता अशें म्हाका भोगता युवा जाणांक बावडटात आपणूंक साध्य रंगमंच हांवें देशभक्त सिमा पात्र केल्लो सेमिनारीक भरती जाला म्हूण आयकलें ह्या वर्सा पुना सेमिनारीक भरती जाला म्हण करूं दादल्या मदें दिसदेव नाटकांत तुमी रचन केल्ल्या सर नाटका पैकी तुमकां चड दादोसकायचो नाटक खंयचो म्हळ्यार तुमच्या दिश्टेन लोकांक तुमकां रचन करूंक तशेंच लोकांक पसंद आयिल्ल्या प्रमाणे तुमकां चड दादोसकाय हाडिल्लो नाटक खंयचो कश्टाचें सावर म्हणचे मस्त नाटक तुमकां दादोसकाय हाडूंक पावल्यात विशेष एक मनाक मस्त पसंद जावचो मोगाचो म्हण एक आसता एक ना ते बारे कश्टांचे सवाल सेकंड नाटक म्हाका रुसल्यात म्हणजे हांवें ते रचयले सेकंड नाटक म्हाका रुसल्यात पूण थोडे नाटक सुरवेले खंयचे रचयल्ले
आतां चिंत्या जावंक पुरो झुजूत धरया झुजूत आतां हांव बरें जाल्यार हांव इल्लो दुसरे रितीन बरयन पडना अशें म्हाका भोगता आनी कित्याक येयलें तातूंत तो रिफायन करच्याक बरो अवकाश आसा पूण असले पैकी चड आवडचो नाटक हांव चिंता सळगी सळगी मरणासंगी तो जिविता विशयांतलो नाटक सळगी बरो नाटक अशें म्हाका प्रोफेसर आनी स्टुडंट आतां नवे नाटक बरयल्ले आसात नवे नाटक बरयतात एक्टींग अवश्य आमी स्टेज करनातलेच नाटक 7 गे 8 कोण आसात आनी स्टॉक आसात ते करूंक आमकां एक हें केलें म्हळ्यार ताका समज जावना पूण भाशांतर केल्लें नाटक पळय की कश्टांचो नाटक खंयचो गे म्हणजे जाल्यार जीन पॉल सार्त्र असो जीन पॉल सार्त्र तुमकां गणिता व्हडलो साहिती आनी तत्वज्ञानी तसो नाटक जीन पॉल सार्त्र असो नो एक्झिट तो नाटक हांवें दारां भितर म्हूण भाशांतर केला मस्त कश्टांचो नाटक 4 फावटी आमच्या टिमान 4 फावटी तो नाटक स्टेज करूंक म्हणून प्रॅक्टीस सुरू केल्लें एक 16-17 पेज जाल्ले सोडून सोडलो बारीक कश्ट जाता म्हणून एक इल्लो कश्टांचो नाटक एब्सर्ड प्ले त्या कारणा खातीर इल्लो कश्ट जाता अशें म्हणून हांव चिंता मुखल्या दिसांनी धार्मीक नाटकांचो फुडार कसो रावत फादर कित्याक म्हळ्यार दुसरी साहित्य माध्यमां बूक वाचचें कोंकणी पत्र वाचचें तें भोवशा मस्त उणें जावन आयलां तशेंच नाटक रंगमंचान कशें रावत हें मुखल्या दिसांनी विशेश जावन धार्मीक नाटक म्हणून म्हाका भोगता एका काळार एक चिंता आसलें कारण धार्मीक नाटक म्हळ्यार अशें हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे ते ट्रेडिशनल अशें तास जे आदीं कितें काणी आसली तितली काणी आमी हांगा स्टेजीर बिदीर प्रस्तूत करची अशें चिंता आसलें पूण फाटल्या वर्सांनी हें चिंता बदललां धार्मीक नाटक अशेंय करियेत म्हणलें चिंता आयलां चिंती आमी देखून 2 कॅरेक्टर काडून गी एक 100 कॅरेक्टर काडून आमी धार्मीक नाटक करता आनी हांव तें धार्मीकच नाटक टोटली म्हूण सांगना पूण धार्मीक विशय आटापचें नाटक सामाजीक चिंतमानी धार्मीक विशय आटापूंक धार्मीक विशय दिवंक आमकां जातात अशें म्हूण हांव लेखतां आनी ह्या कारणान आतां चिंत्या दाखल्याक नाटकांक कोंकणी धार्मीक नाटकांक भविश्य आसा म्हणल्यार बरो दाखलो घालें म्हळ्यार गंटलगट्टे फिरगजगारांचो फाटल्या दिसांनी ताणें गंटलगट्टे फिरगजगारांनी फिरगजगारांनींत हांवें भाशांतर केल्लो नाटक सालोमे नाटक तो ऑस्कर वायल्डाचो नाटक सालोमे नाटक तांणी हांवें कोंकणी सुमार 8 वर्सां 10 वर्सां पयलें कोणा भाशांतर केल्लो आमी त्या दळा केल्लो तशे 8 शोज मात्र जाल्ले आनी तो नाटक तांणी परतून केलो आतां परतून तांकां आनी एक फावटी तांकां आनी एक शो करून तांकां आपयलां आमी कोडयाळी तांकां आनी एक शो करा म्हूण सांगलां तशें म्हूण सांगल्यार फिरगजांनी नाटक तांणी एक नाटक केलो म्हूण सांगल्यार आनी एक फिरगजांचें करूंक चान्स आसा त्या दिसा नाटक जाल्या उपरांत गंटलगट्टे फिरगजेंत दुसरे फिरगजेचे आयिल्ले आनी तांणी सांगिल्लें आमच्या फिरगजेंत एक नाटक करीचें म्हळ्यार आमी जावन करीचें म्हूण जर तर एका फिरगजांनी पयलीं आमच्या फिरगजांनी सगळीं रात नाटक जाताले तांचे खंयच्याय स्कूल डेक आनी म्हणटाना एक नाटक एक तुळू एक कोंकणी एक कन्नडा अशें नाटक जातालें तें नाका पूण आमच्या फिरगजांनी कशें आतां गंटलगट्टेकारांनी सुरू केलें पळया तशेंच दुसऱ्यांनी एक तांच्या फिरगजांनी एक नाटक खेळोंक सुरू केलें जाल्यार कोंकणी नाटक खंडीत जावन तें एक तांणी एक बरें बी ओंपलां अशें हांव चिंतां आनी नाटक करून मुखार येतलें अशी म्हजी चिंता ही बरी एक बदलावण तशें कोणी तुमचें नाटक तुमी रचन केलें नाटक खेळोंक खुशी व्हरता जाल्यार तुमी तांकां त्या नाटकाचें लिटरेचर दिवंक खंडीत बारे संतोशान दिता हें निर्देशन ताणींच केल्लें गे निर्देशन करूंक हांव एक 5 फावटी गेल्लो हांवें खाली करूं ना खाली सांगूंक मात्र म्हाका निर्देशन करचें म्हजे कडेन तें देणें ना म्हूण हांव चिंतां पूण क्रिस्टोफर आयिल्लो ताच्या मागीर तांणी आमी नाटक केल्लो तसो व्हिडिओ आसलो तो तांणी पळयला तो पळोवन केला आनी बारीच बरें केला आनी ताच्या म्हाका खुशी जाल्ली कारण तांचे नटन मात सोबीत न्ही तांणी तांचे कितें म्हणटा ताका कॉस्ट्युम्स आनी बारीच रिच केल्यात मस्त रिच केल्यात बारीच ग्रेस्त बरो जाला म्हाका बारी खुशी जाली अरे एका फिरगेजांनी कलाकार आसात कलाकार खंडीत आसात देखून नाटक कोंकणी नाटक शेत घालें अस्कत जायत म्हण हांव चिंतना ग्रेस्त जायत अशें म्हाका भोगता खंडीत मुखार फुडार आसा फुडार आसा आतां तुमचें तुमी नाटक करचें तुमचें टीम बारी बरें आसा पयलें तुमी पदवा रंगाध्ययन केंद्रांत थंय पदवा कॉलेजीन आसतना तें जाल्यार ताजे उपरांत तुमी कितें अस्तित्व संगता हाडलें क्रिस्टोफर झिना क्लॅनविन आनी आतां स्विडली आसा तुमच्या संगता तशेंच आतां सालोवीस रंगाध्ययन केंद्राचे युवा कलाकार हांच्या वावरा विशयान तुमी कांय आमकां आमच्या विक्षकांक कांय संकेत की नाटकांत आपणाचो पाशांव म्हणले कुल्लो क्रिस्टोफर
तो त्या नाटकांत आनी ताच्या सांगता झीना आसा तितूंतल्यान ताका सहकार दिता आनी ताच्या खातीर आमचें आसचें सगळें टीम सगळें कोणाचें नांवां काडना जावंक पुरो क्लॅनवेन जावंक पुरो स्विडल आतां आसचीं आनी आमचें सगळें टीम अस्तित्व टीम आनी कोण आमचे सांगता आशिल्ले सकड पुरा आमचे सुरवेर तावन आशिल्ले जावंक पुरो एनस्टीन जावंक पुरो जॅक्सन जावंक पुरो मागीर सुमार म्हाका नांवां पटापटाक येनात सगळ्यांनी तांणी मस्त ह्या नाटकाच्या दिशेंत मस्त वावर केला मस्त वावर केला आनी हाचे वरवीं एक आमच्या त्या तरणाट्यांनी कोंकणी रंगमंचेर एक मंचेर बदलावण हाडल्या तुमी चिंता कोंकणी नाटक रंगशंकराक येचें म्हळ्यार तें घडलें आतां कोंकणी नाटक रंगशंकरांत जाता NSTक येता 2 पटी येता आनी ताच्या भायर मेटाक येता न्ही आमच्या कोंकणी म्हणना पूण नाटक आमच्या टिमान केल्लें नाटक ह्या हंताक पावतात म्हूण सांगल्यार आमचें थिएटर कितल्या उंचल्या हंताक पावलां म्हणल्यार आनी कुडियाळचें नाटक इतल्या हंताक पावलां म्हणल्यार एक व्हडलें निदर्शन न्ही देखून चिंत्या आमी आमच्या नाटकान मुंबई गेल्या गल्फाकी गेल्या मैसूरी गेल्या गोंयाय गेल्या आनी आमच्या कोंकणी नाटकाक खंडीत जावन लोकांक शाबासकी म्हळ्या कोंकणी नाटकय म्हळ्या आमच्या टिमान गेल्ल्या उरल्या नाटकांकय म्हळ्या देखून खंडीत जावन हांव चिंता ह्या टिमाचें काम हांवें सांगचें तितलें म्हजे म्हज्या भयणीन म्हाका केदां आडे सांगचें तें केदां धाडटो सांगचें धाडटो हें केदेंय तुवें सांगचें म्हाका म्हणचें ताणें तें आसा धाडटो तुवें करचें काम तुवें करच्या कामाच्या की क्रिस्टोफरान करचें काम तुवें करचें काम 25% ताणें करचें काम 75% धाडटो म्हणून तें वय खंडीत वय हांवें करचें बरोवचें काम ताच्या मागीर इल्लेशें काम सगळ्यांक उट्टूक करचें काल तें हांव करता पूण तो सगळो दीस आनी रात म्हणल्यार बुडोवन आसता सगळें टीम ताच्या सांगता बुडोवन आसता ताका सहकार दिता आनी हेचे वरवीं मात आमकां इतलें इच्यू करूंक साध्य जालां अशें क्रिस्टोफर आनी पंगड तुमकां सांगाता मेळनासलो जाल्यार तुमकां इतलें मुखार सरूंक ह्या शेतान भोव कश्ट जालें हें देवाची ती एक मंडवळ जायचें सुक्त वेळार तुमकां क्रिस्टोफराची परिचय जाले आनी तुमी एक सांगाता आयल्यात आनी आमकां अपुर्बाचें नाटक पळोवचें एक भाग मेळ्ळें समजता न्हय हांव अशें म्हण चिंता हांवें केदां सांगचें आसा हांव नाटक दिसतां तर तें क्रिस्टोफरा वरवीं क्रिस्टोफरा म्हाका केदां येवन कुट्टूंच्या आतां कालें बरयतात दुसरें कालें बरया म्हणून नवें कालें बरया देखून ताचे वरवीं तें ताणें कुट्टिल्ले वरवीं ताणें परतून म्हाका सांगिल्लें कालें म्हणटात ताका आतां नवें कालें बरयतात अशें सांगिल्ले वरवीं मात्र म्हाका बरोवंक एक आतां म्हाका बरोवचें तें करूं सुरू जाल्या कळ्ळें बरोवचें करूं जाल्या खंय खाणी मेळटा खंय कशी खाणी कशी गुंची खंयचो आयडिया कशी सांगची तशें हांव चिंतूंक सुरू करतां देखून हांव केदां सांगचें हांव नाटक दिसतां जर म्हाका म्हजे कडेन नाटक बरोवचें हेणें आसा म्हूण म्हाका गळीत नासलें आनी म्हाका ह्या नाटक शेतांत कालें हांव येता म्हणून हांवें चिंतूंक नासलें म्हजें इंट्रस्ट आसलें फिलॉसॉफी म्हाका येयलें फिलॉसॉफी वाचचें साहित्य वाचचें तातूंत बसून एन्जॉय करया तर चिंतपाचो विसरलो हांव पूण केदां हाका क्रिस्टोफर सांगता मेळ्ळो आनी तितलें मात न्ही लोकांचो पाठिंबा लोकांनी धाडयो भेटना एक खुशी जाता आपल्या आनी तें एका रितीन एडिक्शन म्हणल्यार तशें तुमचो एम्माऊस नाटकाक प्रशस्ती मेळ्ळ्या म्हणून आयकलां एम्माऊस नाटक तो आनी कलांगणान माणसो बाण पंगडान तांणी माणसो बाण संस्थ्यान एक कॉम्पिटिशन दवरलें नाटक बरोवचें आनी त्या नाटक एम्माऊस नाटक म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें खंडीत भोव उत्तम नाटक भोव सुक्त संदेश निनासम तातूंत निनासम क्रिस्टोफराचे पयले फावटी हांव क्रिस्टोफराक संपर्क करतना निनासम क्रिस्टी निनासम म्हणटना हांवें चिंतलें तुमचे सुवार्थेची भोंवडी म्हणून त्या दळार रमजल्लें तें फस्ट त्या दळार तांचें निनासमाचें तिरुगाटा म्हूण आसतलें आतांय आसा तांचें वर्साक एक म्हयनो भुशा ताच्यात मादारेर तुमी तें मांडून हाडलें म्हण चिंता हांव तुमी करजमान ते डिसेंबर जानेवारींत आसता तिरुगाटा तशें तुमी करजमान करतात भुशा तातूंत मादारेर तुमी मांडून हाडला चिंता कॉन्सेप्ट तांचे काल म्हणटा तिरुगाट म्हण करतात न्ही देखून आमी भोंवडी म्हण केला तशें आंतरराष्ट्रीय कलाविदांचे कलाकारांचे तुमी सबार नाटक तर्जुमे केल्यात तुमकां तें विशेश जावन आतां लॉस्ट इन ट्रान्सलेशन म्हणटात आतां लॅटीन बायबल ग्रीक जावन हेब्रेवाक जावन बरयतना थोडो अर्थ चेंज जाला म्हण तशें तुमकां कांय ते समस्या म्हण दिसतात की तसले कांय बरें सवाल मस्त बरें सवाल म्हाका हांगा काल बघता गे म्हण सांगल्यार हांव तें आसा तशें लिटरल ट्रान्सलेशन करूंक वचना त्या ट्रान्सलेशन करता आसतना निज अर्थ कितें जाय पळयता थोडे फावटी अर्थ जायना हांव म्हाका सगळें म्हाका अर्थ जाता म्हण हांव सांगना अर्थ जायना त्या दड हांव इंटरनेटार वचून ताचो अर्थ कितलो दुसऱ्या वचून कसो अर्थ केला तें अर्थ करचे प्रयत्न करता आनी तें आमच्या लोकांक समजुच्या रितीन सांगूंक प्रयत्न करता
देखून आसा पळय हांव चिंता तें लॉस्ट इन ट्रान्सलेशन जायना अशें म्हण म्हाका भोगता. म्हळ्यार मूळ अर्थ तुम्ही उलोवन मूळ अर्थ काणयतात कोण काणयता? इल्लो विशयांत डिफिनेशन जाल्यार मूळ अर्थ मूळ संदेश उलोवन काणयतात. तशें तुमकां आंतरराष्ट्रीय तुमी नाटकांनी कोंकणीक अनुवाद करतना तुमकां कोणी एक फेवरेट नाटककार म्हण आसा की या कोणाची शैली तुमी फॉलो करतात की विविध शैली आसात एब्स्ट्रॅक्ट आनी मस्त शैली आसात म्हणून आयकलें नाटकांत. म्हाका चड नाटकांत एक्सपर्टायज ना जाल्यार हांवें आयकलें. तशें तुमी कोणाचे एक शैली फॉलो करतात की ना? कोणाची शैली म्हणून ना. म्हाका हांव नाटक बरयतना डायलॉगा मुखांतर काणी सांगूंक प्रयत्न करता. म्हजे हांवें प्रयत्न करता डायलॉगा मात काणी सांगूंक प्रयत्न. देखून थोडे फावटी आतां चिंत्या तुमी आमच्या अरुण लालाचे आमच्या टिमान केल्ले नाटक आसात. तुमी जावंक पुरो मत्ताया पळयला नाटल्यार किंडोनियन्स पळयला. हे नाटक अरुण लालान डिरेक्ट केल्ले. हे नाटक पळयतना तातूंत चड ताका तो कालां करता सूप दोणे एक्शनचो चड निंगी नटनाक चड अवकाश आसा. पूण म्हज्या नाटकांत नटनाच्या विशयान हांव चड तिकें करूंक वचना. हांव खालें करता हांव खालें डायलॉगांक मात चड उतय आनी डायलॉगा मात्र काणी सांगूंक ह्या संदेश दिवंक प्रयत्न करता निंगी. तशें देखून हांव मोरलेस हांव डायलॉग ओरिएंटेड आसता. देखून हांव कोणाची शैली फॉलो करता म्हण सांगना. पूण म्हाका कोण आवडलेलो चड मनीस कोण गे म्हूण सांगला नाटकांत आतां येदोळ हांवें बरयलें नाटक मुस्तनाचें नाटक भाशांतर केल्यात. चिंत्या ऑस्कार वायल्डाचो केला नाटल्या मागीर आमचो कोण जीन पॉल सात्राचो केला. ताच्या उपरांत आमचो पॉयंट पर्वताक पॉल कोएड्जीचो केला. अशें सुमार दुसरे नाटक केल्यात. बर्नर्ड शॉचो केला. हें व्हडलें केलां. पूण म्हाका चड लागलो बरो लागलो नाटक कोणाचो सात्राचो कश्ट मस्त कश्ट काडचे पडले ताका नाटका भाशांतर करून मस्त वेळ काडला हांवें. पूण ताणें तें नाटक डेवलप केल्लें रीत बऱ्या. तो एक बारीक गुंड चिंतपी म्हणल्यार हांव आनी फिलॉसॉफर म्हणल्यार कांय दुबाव उरना. लोकांक चिंतूंक करता. लोकांक चिंतूंक केल्यार तुमचे प्रयत्न सरतात. लोकांक चिंतल्यार करेक्ट. तशें आल्बर्ट कॅमूय आसा. आल्बर्ट कॅमूचो एक नाटक म्हाका कोंकणीन करचें मस्त आशा आसा. हांव तो कोंकणीन करतांगी या ताका दुसऱ्यान एक रूप दितांगी तें कळीत ना. पूण आल्बर्ट कॅमूचो नाटक आसा क्रॉस पर्पज न्ही जस्ट म्हणून एक नाटक आसा. बरो नाटक मस्त बरो नाटक. तो एक कोंकणीन करचें म्हाका मस्त आशा आसा. तसोच करतांगी या दुसऱ्या कोणाय सांगता दुसऱ्या कोणाय कॅरेक्टराक ताचे वयर बांदून हाडून करतांगे म्हणल्यार गुंतना एक चिंता मोतींत आसा. तशें फर्दर आमच्या विक्षकांक तुमी कितें संदेश दिवंक कशें व्हरतात की विशेश जावन तुमी एक येजाक जावन थोडे आपल्या भावार्थाच्या विंचवण्यांत कश्टून आसात. म्हळ्यार शब्द मेळना म्हाका क्रायसीस ऑफ फेथ म्हणटा तसल्यांक कितेंय तुमचे आयच्या दिसा ह्या मंचेर तुमी कितेंय संदेश दिवंक कशें व्हरतात की आमी सगळ्यांक सांगचें इतलेंत आमी बोरवशाचे जायचे. आमकां हरएक लागीं कश्ट आसात. कश्ट न्हू कोणाक नातले कोणूय मनीस नात. पूण ते कश्ट तात्कालीक. म्हाका हांवें एम्माऊस नाटक बरोवचें एक कारण आसा. सदां न्ही ती उदयवाणी पळयलें हांव 3 पेपर वाचता दिसाक. पूण उदयवाणी पेपर पळयतना तातूंत तुमकां गुर्त आसा खंयची एक पेज मरणाची खबर आसता एक पेज आसता. तातूंत एक्सिडेंट जाल्ले नाटल्या कलेबरात जाल्यार ती पेज आसता. आनी तातूंत एक सुसायडाच्यो गजाल्यो तुमी सुसायड पळयात दिसा हर एका पेजीर एक 2 तावन 5 सुसायडाच्यो गजाली आसतात. देखून ह्यो गजाली पळयल्या उपरांत म्हाका मस्त दसुल्लो विशय कालेंगे म्हळ्यार हो जीवघाताचो. देखून हांवें तो एम्माऊस नाटक बरोवंकूच कारण जीवघाता तो हे न्यूज. देखून हांवें सांगचें आमकां हर एक कोणूय मनशान एक बरोवसो सांडचो न्हय. म्हजो संदेश हो कोणूय मनशान आमी बरोवसो सांडचो न्हय. कश्ट ते तात्कालीक आनी ही घडी उतरून वता. देखून आमी खालें फुडें करचें. हर एका नाटकांत सदां हांव हेचो एक संदेश दिवंक प्रयत्न करता. चिंत्या आमी झूज नाटकान येयला झुजाचो संदेश जाल्यार तोत्तू अखेरेक एक आमकां मरणा उपरांत कशें आमी जिवीत आसा. वी आर इस्टर पीपल म्हूण आमी सांगता. देखून आमी जिवंतपणाचे व्यक्ती. देखून आमकां कश्टा उपरांत आमकां भरोसा आसा हें होच म्हजो संदेश. देखून कोणूय आमी तांकां कश्ट म्हूण बघतात जिवीत हें नाका म्हूण बघता त्या वेळार तांणी कोणा कोणाच्या मोगाच्या मनशाक तक्षण भेटचें आनी त्या दरात असो जीव राखूंक ते सकतात. जीव आमी खाण दिवचें तितलें जिवीत कश्टांचें न्हय.
पूण सगळ्यांक जाणा जायचे अशें म्हण हांव चिंता. बरो असो संडे नसो बरो सांडून खंडीत सांडून हय. आनी एम्माऊस जावन दी आनी तुमी मरी मगदलेन जावन दी फॉर द स्टँड्स आमी एक सायलेंट ट्रिब्यूट दिला. आमी एक ते वर्तो एक गौरव म्हूण चिंता. तुमी त्या नाटका मुखांत्र लोकांक एक थंय एक संदेश आनी तांकां ओबिच्युरी कितें दिवच्याक तुमी प्रयत्न केला. खंडीत जावन फादर आज तुमी आमचे सोबे तुमची भोगणां आनी आमकां मातसो सवाल आसली नाटक तुमी कशें रचन करतात, नाटकाची फाटली काणी कितें तें आमच्या विक्षकांक तुमी आज दवरला. तुमकां आमच्या सर विक्षका तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू. असले सबार व्हिडिओ मुखल्या दिसांनी येतले. चॅनलाक सबस्क्रायब करा, आमच्या सांगाता रावा आनी तुमी येदोळ आमकां दिल्ल्या पाठिंबा खातीर आमी तुमकां कालसांतून आभारी जावन आसा. कॅथोलीक पयसभेच्या शिकवणेंत तीर रावा. देव तुमकां सांबाळटलो. देव सूल.